काँग्रेस फुडारी आत्मकेंद्रीत सार्दिनान केले सिद्ध। आमकां सगळ्यांक खबरूच आसा की गोंयांत आतां लोकसभेचो प्रचार नेटान सुरू आसा। मात ह्या निमतान एक गजाल उक्ताडार आयल्या ती म्हणल्यार काँग्रेस आनी भाजपा हे दोन राष्ट्रीय पक्षांची वेंचणुकेक फुडो करपाची पद्दत आनी स्ट्रॅटजी। भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपेचे प्रचारा खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, प्रदेशाध्यक्ष तानावडे दक्षिण तळ ठोकून आसात। इतलेच न्हय तर दक्षिण गोंया खातीर भाजपाचे तिकिटे खातीर प्रबळ दावेदार आशिल्ले बाबू कवळेकर आनी नरेंद्र सावयकर हे लेगीत नेटान प्रचार करतात। दुसरे वटेन आमी जर पळयत जाल्यार काँग्रेसीन कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीसाक तिकीट दिल्या। दुसरो प्रबळ दावेदार आशिल्ले सिटींग एमपी फ्रांसीस सार्दीन मात कॅप्टन विरियाटोक तिकीट दिल्ल्यान नाराज जाल्ले सार्दिनान विरियाटोच्या प्रचाराक वाटेकार जावचो ना अशी आठमोठी भूमिका घेतल्या। म्हणजे ज्या पक्षान सार्दिनाक सगळी पदां दिल्ली 3-4 फावट ज्या पक्षाचो खासदार म्हूण सार्दीन वेंचून आयलो त्याच पक्षाचेर फक्त आपल्याक तिकीट दिवंक ना म्हूण एके तरेन अडचणीन हाडपाची भूमिका सार्दिनान घेतल्या। हाका कितें म्हणपाचें? काँग्रेसींतलो फुडारी आत्मकेंद्रीत आसा अशें जे म्हणटात ते सार्दिनाक आपले कृतीन सिद्ध करून दाखयला। प्रचारात वाटेकार जायना इतले मेरेनूच बरें आसा, मात सार्दिनान कॅप्टनाक मत मारूं नाका असो नकारात्मक प्रचार न केल्यार पुरो अशी सद्या काँग्रेसीची स्थिती जाल्लेली आसा अशें आमी म्हणपाक शकता। तर अशेंच आनी हेर व्हिडिओ खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।